आज तुमका आपोवपाचे पुरुमेताचे फेस्त आणि तुमका खबर आसतली शुक्रारचो बाजार म्हापशा जालो ना खंय खंय बाजार जाताले एका आठवड्याचो तो खंयच बाजार सारको भरूंक ना जे आमचे पीक मिरसांगो जावं अडसाणे जावं आमटाण सोलां जावं कितें घरगुती जे लोक पुरुमेता खातीर पावसा लोकांक गरज आसा शेतकऱ्यांचो प्रॉब्लेम जाला लोकांकूय सारकें मेळूना आनी शेतकऱ्यांक आपलो माल विकूंक मेळूना पयलींच ह्या कोरोना खातीर सगळे जाण त्रास वेपारी त्या खातीर आमी ह्या खातीर कितें व्हडल्या स्केलीन हे पुरुमेताचें फेस्त अशें म्हणूं येता की पुरुमेत आमी तांकां संदी लोकांक मेळटली आनी वेपाऱ्यांक ह्या कोरोनाच्या हेच्या खातीर लोकांक आपलो बिजनेस करूंक मेळूना दिवपाचें ठरयलां आनी हो ह्या येताचो आयतार हरशीं कितें आसतालें 4 दिसांक आमी हें करताले लिमिटेड लोक येताले एक 10 लोक बसताले येवन आनी तेच्या भायर तुका कोण मागीर लोक हे तितके कोण हें करनासले पयलीं जाताले व्हडले हितून कपडे घेवन बसताले आनी कितें ते आमी मागीर रोड व्हडल्या स्केलीन आमी जवळ जवळ म्हाका दिसता 50-60 जाणांक तरी थंय बसपाक मेळटले 60 जाणांची सोय जातली तेच्या वयर सोय जाल्यार तेच्या वयरूय आमी करतले आनी लोकांक अपील आसा तुमच्या माध्यमांतल्यान शेतकऱ्यांक अपील आसा की तुमचो कितें येवंक जाय जाल्यार तुमी फाल्यां उद्या नांव दिवं शकता नाल्यार आयतारा तुमी ऑन द स्पॉटूय आमी तुमकां बसपाक दितले तेन्ना तुमी तुमचो माल कितें आसा तो तुमी घेवन येवचो आनी तुमकां आमी विकपाक आमी संदी दितले दुसरी गजाल आज मार्केटान आमी तुमी जाण आसतले लोक थंय थुकता म्हणून आमी थंय पेंटींग स्टार्ट केल्लें पेंट मारून जाल्या बरोबर परत आमकां मार्केट ओपन केल्या बरोबर लोक थुकूं लागले म्हणून आमी ते शॉपवाल्यांक आमी धरले शॉपवाल्यांक आमी वॉर्निंगूय दिली 4-3 फाटी तर आमी वॉर्निंग दिली परत पयरूच पेंट मारिल्लो परत काल तेंच्यांनी हें केलें म्हणून आज आमी प्लॅनिंग करून प्रत्येकाचे जे कोण शॉप आसा तांकां आमी चॅक केल्या उपरांत हे सगळे तेंचे बोल्सांनी आमकां सांपडले पळय हांगा फोटूय आसा कोण कोण सांपडले शॉपवाल्यांचे पळय हे सगळे फोटूय आसा सगळ्यांक सांपडले आज आमी ती वयर फर्स्ट फ्लोर मार्केटान आसा जे कॅसेटी विकता मोबायल रिपेरींग आनी शॉपां आसा पळय जो 50 शॉपां आमी सगळे बंद दवरल्या आनी तांकां आतां सांगलां पयलीं तुमी धुवा पुसा तुमीच पेंट मारून दिया आनी तांकां तेंचे डॉक्युमेंट बी घेवन आयल्यार मागीर फायन कितें मारपाचें आमी ठरयतलें मागीर पूण सद्या आमी शॉपान तेंच्यांनी चालू करपाक दिवचें ना आमी आतां तांकां उबी रावपाचें ना हें चड जालें आमचे कामगार शेवट मन बींग आमची ती बायलां तुमी पयला आसतना तेंचे ते थुकता ते कशें घासून काडटा ते शेवट कितें तरी खंय तरी एक लिमीट आसता आमी ते थुकप आनी डेली वचून आमी पुसप हें आतां हेच्या फुडें चलपाचें ना आमी सारके स्ट्रिक्ट जाल्यार आमी प्रूफ सारको आज आमी सारकें प्लॅनिंग करून आमी सारकें तांकां धरल्यात आमी तांकां काल कांय बोवाळ केलो ना आमी आमच्या स्टाफांक सांगलें ते आज सकाळ फुडें येतात तांकां बॉल्सां चॅक कर म्हणून आनी हे प्रत्येकाच्या बॉल्सांनी हे पळय इतके सगळे सांपडले सगळे पानां आसा पळय पानां हांगा पळय तो चुनो आनी कितें सगळें सगळें पळय हे सगळें खावन खावन थुकपाचें सगळें सामान हे सगळें आमी जप्त केल्लें आसा आनी तांकां कितें फायन दिवपाचें तें आमी ठरयतलें पूण ते फायन दिवपाकूय भिना फायन आतां फक्त 1000 रुपया कायद्यान ते 1000 रुपया अशेंच काडून दितले आमी तांकां तेंची शॉपां तेंची लीक केल्या शिवाय तेंचे कडेन एक अंडरटेकींग घेतलें आमी आतां एक स्टॅम्पाचेर हेजे पेपराचेर की हेच्या फुडें आमी थुकचें तुकल्यार तुवें आमचें लायसन आमचें जावं कितें आसा तें आमचें सस्पेंड करचें म्हूण त्या शिवाय तांकां आमी शॉपां उक्ती करून दिवपाचें ना फेस्त केन्नाच्यान न्हू आयतारच्यान 24 तारखेच्यान खूब परवाच्यान क्राउड जर जाली तर चड येयले लोक जाल्यार ब्लॉक ना आमी दोनी सायडी बॅरिकेड घालतले ट्राफीक वसल्याच्या ओपोजीट आसा पळय नॅशनल थिएटरा कडेन थंय बॅरिकेड घालतले आनी हांगा फुडें थंय बॅरिकेड घालतले हांगा हांगासर कशें गाडयो बिडयो येना लोकांक क्राउड कशें मॅनेज करतले चड लोक येयले नाही आतां बाजारान कशें केलां पळय आयनॉक्सा कडेन क्राउड तुका सारको हें केला जड जालो आमचें आसतलें जाल्यार बाजारान कशें आमी क्राउड शिपडून वता फाल्यां 50-60 जाण वेपारी बसले जाल्यार तुका लोक मार्कींग आसतलें तांकां प्लस आमी तांकां उबें रावपाक हें करपाक सारकें डिस्टन्स करून तांकां ते रावंड सर्कला बी मारून आमी सगळें आमी फाल्यां तें सगळें पेंटींग करून रेडी करतले आमी एक सांगता तुमी आतां ते पानाचें आनी स्पिकींग उलयले पळय दिस इज नॉट द फर्स्ट टायम आयजूच जावंक ना इतलो तेंप तुमी उगी खंय रावले ना ना कितें तुमचे ते वॉल्स पळयत जाल्यार ते आतां सदांच थिंगा मार्केटान वचत जाल्यार ते दिसतीच पडटा कशें आसलें जाणा तूं दोन गोश्टी आसले आमी प्रत्येक फावटी कितें समजा की कस्टमर येता पळय तो थुकता असो अंदाज आसलो म्हटल्यार आतां मार्केट लॉकडावन आसल्या कारणान कस्टमर येयना दुकानां ओपन दवरल्या जेन्ना ते दुकानवाले जर थुकता जाल्यार तेंचे आनी कित्याक दवरूंक जाय थंय करेक्ट दुसरी गोश्ट आसा ते सबलेटेड आहा ते चडशे जाण ओके
आता ओनर कोण हा पळय त्यांच्यानी आमकां पेपर सबमिट करून दी. हां सगळ्यांक पेपर हाडून कळ्ळें दिले तुका? आमी. आता सगळ्यांक सगळ्यांक लायला तुम्ही? main सगळे आज कसं? सगळ्या येदो आयले हांगा रावले सगळ्यांक सांगला शॉपाय डॉक्युमेंट हाड सगळ्यांचे डॉक्युमेंट आमी स्क्रुटिनायज करपाचे आसा हेंचे पयलीं तेंका हांगा तुमी पयलीं धुवा वचून थंय पयलीं पेंट मारा मागीर तुमी शॉपाय डॉक्युमेंट घेवन आता पळय तुम्ही डॉक्युमेंट आमी एक scrutinize सांगा करपाचे पळय आसा. इतली वर्सां जाली तुमी आतां पेंजी मार्केट इशू म्हणटा ऑपोजिशन जावं रुलींग जावं कोणूय जावं एटलीस्ट ह्या निमतान पूण ते पेंजी मार्केट क्लीन Direct जातलें. हातीन घेतला न्हू मेयरान आमी सारकें आमी already- आता तुम्ही सगळे एकठांय आहा म्हणून. आमी लास्ट मिटिंगेक सपोर्ट आमकां हें करपाक. मार्च आमी हें जावच्या पयलीं मिटिंगेक आमी ऑलरेडी ड्राफ्ट फायनल केल्लो आसा एग्रीमेंट ड्राफ्ट हां. ऑलमोस्ट जाला सगळें करपाचें आसलें आतां ह्या हितून आतां फाल्यां अशें म्हणटलें की अरे आमचे कडेन पयशे ना मरे एग्रीमेंट सायन करपाक म्हणून मातशें आमी जून पर्यंत रावता आमचे कडेन सगळो ड्राफ्ट आमचे एडवोकेटान लिगल हितून फायनलायज केल्लो आसा आमच्या मिटिंगेन आमचो लास्ट मिटींग आमी एप्रूव केला आनी एग्रीमेंट आमी सगळे स्टाफ हें करपाक आमी रेडी आसा पूण आतां कितें आसा आतां करून तुमी जाल्यार आमचे कडेन पयशे ना कित्याक तेंच्यांनी फाटले जे ड्यूज आसा तेका आमी टायम दितले पूण ते ड्यूजूय तेंच्यांनी फारीक करूंक जाय म्हणून आमी एक म्हयनो आनीक रावंक सोदता कित्याक ह्या बोवान ते हितून सारकें जावचें ना हें करपाक पूण त्या पयलीं आमी सारकें करूंक जाय न्हू. तेच्या तेंका पयलीं loophole सोडूंक जायना. तेच्या पयलीं आमी तांकां ट्रेड लायसन्स जे आमकां कांयच उत्पन्न ना आज 500 कोटीचें आज उदकाचें बील हेजें लायटीचें बील जाल्लें आसा लायट केन्नाय कट करूं शकता आमी फक्त रिक्वेस्ट करून रावल्या कितें तरी उत्पन्न येवंक जाय पूण आमी सगळ्यांक आमी ट्रेड लायसन्स जे तेंचे धंदो करता त्या धंद्याचेर तांकां ट्रेड लायसन्स तांकां आमकां शेवट कितें तरी आमकां उत्पन्न जावनी तांकांय कितें तरी वॅलीड हें आसली फाल्यां आमचे फूड एंड ड्रग्स रेड मारल्या उपरांत तेचे कडेन ते हें सोदता ट्रेड लायसन्स तांकांय फूड एंड ड्रग्साकूय कांय एक्शन घेवंक मेळना आनी प्रॉब्लेम जाता फूड एंड ड्रग्स वाल्यांनी आमकां सांगलां की तुमचे ट्रेड लायसन्स तांकां आसूंक जाय तुमी दिल्या तेन्ना तुमी शॉपां बंद करा म्हणून आमी तांकां शेवट तांकां बाबा फूड एंड ड्रग्साच्या हेज्या प्रमाणे तांकां कायदेशीर कितें कारवाय करपाक जाय जाल्यार तांकां आमी ट्रेड लायसन्स आमी सगळ्यांकूच दिता आनी बाय जून पर्यंत आमी मार्केट करून चॅरमॅन आसा आमचो डेप्युटी मेयरूय आसा आमी सगळे जाण मेळून आमी सगळे जाण एग्रीमेंट करपाचें एक मतान आसा तिसूय कावन्सिलर आनी मार्केटवाल्यांनी आमी तेंचे आतां तांकां आमी काल सांगलां ते आयिल्ले काल तांकां सांगलां बाबा आतां तें तुमचें पुरो जालें तुमी आतां खंय तरी आमकां हेल्प करूंक जाय आनी तुमकांय आमी इतके वर्सां तुमी धंदो केलो शेवट आमी आमचोय आमकांय हांगा आमचें हें चलोवंक जाय आमकां 1.5 कोटी म्हयन्याकूच आमकां पगाराक घालचे पडटात वर्साक 30 कोटी आमचे फक्त पगाराक वता तांकांय सांगा तुमी चिंता तुमी इतको वर्सां धंदो केलो आमी तुमकां केन्ना त्रास करूं ना पूण आतां टायम आयला एग्रीमेंट सायन करून आमकां उत्पन्न कितें येवंक जाय मार्केटांतल्यान हें आमी ठरयलां आतां एक सांग म्हाका तुमी आतां सबलेट आहा फाल्यां समज ते पे करना जाल्यार हेंचेर एक्शन जातलें तेंचेर एक्शन जातलें कोण चलो कितें जातलें एक्झॅक्टली पळय आतां आमी आमचो एक्ट एमेंडमेंट म्हणजे आमी बायलॉज थोडे एमेंडमेंट मारता तितून आमकां पावर आतां मेळपाचो आसा की आमकां सील करपाक शॉपां हेच्या पयलीं तो पावर नाशिल्लो आमच्या एक्टान कॉर्पोरेशन एक्ट जाला पळय सील मारपाक लागलो तो आमकां एमेंड जावन आयल्या तो येतलो फाल्यां कोण कितें आयकना आमी तेंची लायट सुद्दां कट करूं शकता फाल्यां जर ते आयकना आमी इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाक सांगूंक शकता तेंची लायट कट करा आमकां सील मारपाचो पावर आसा म्हणजे खुबशे आमकां वेरियस आमकां पावर मेळटले ह्या खातीर आमी रावल्यात सबलेट कितले शॉप्स टोटल ना ते फायंड आउट करचे पडटले आतां तुमकां खबर आमी ना? स्क्रुटिनी चालू आसतले ना पूण रफली कितली आसा न्ही स्क्रुटिनी आतां चालू आसतली आतां जेन्ना आउटलायन पूण खबर आसपाक जाय जेन्ना एग्रीमेंट करपाक जेन्ना करतले पळय तेन्ना स्क्रुटिनी चालू आसतली ते आमचे कडेन JSIDचो लिस्ट आसा बूक आसा JSID लिस्टा प्रमाणे आमी स्टार्ट करतले पळय तेन्ना प्रत्येक जाण एग्रीमेंट हें करपाक डॉक्युमेंट हाडून दितले न्ही तेन्ना आमकां आनी स्क्रुटिनी करपाक थंय स्क्रुटिनायज करूंक मेळय न्ही आमचे कडेन JSID लिस्टूच आसा बाबा तूं XYZ तुजें नांव आसा काय ना आमी प्रायोरिटी पयलीं तांकां दवरल्या मागीर कोणाचें नांव आसा पळय तें आमी गोवोरमेंटाक लिस्ट धाडटले गोवोरमेंटान डिसिजन घेवंक जाय हेंचें एग्रीमेंट आमी करपाचें काय कितें करपाचें गोवोरमेंटान सोडयतले आमी गोवोरमेंटाचें हें आमकां परमिशन मेळ्ळ्या शिवाय तांचो एग्रीमेंट सायन जावचो ना So what about the CCTV? There are no CCTV. ना आतां ऑलरेडी My question is, कॅपिटल सिटीन इतलें व्हडलें मार्केट आनी हितून जर CCTV आसलेली जाल्यार हे सगळे फोटेजीस सुद्दां तुमकां मेळपाचे आतां फाटली हिस्ट्री काडून फायदो कांय ना आमचो जाण आमचे कोण पयलींचो कमिशनर आसलो तेणें आमकां ती फायल काडून कशी भितर दवरलेली ती फायल काडली परत कॅमेराचेर तो रेटूय तो हे जालो पयलीं आसलो तो रेट गेलो फ्रेश एस्टिमेट केला पयलींच्या स्टँडींग कमिटीन तो पास जाला ह्या 2-4 जावं ह्या विका भितर फुडल्या विका भितर टेंडर जातले आनी बाय जून ना जुलय पर्यंत सगळे कॅमेरा थंय बसतले सो CCTV will be सीट installed. सकाळी पुढे 4:00 गाडी वयता मार्केटात आनी तेजे सायडीक मागीर ते लोक बसता चिल्लाता तांकां परमिशन कोण दिता आनी मार्केटाक सायडीक तांकां परमिशन कोणी दिता ते टॉयलेट लायना
फाटल्यान रे पोस्टा फाटल्या मोस्ट मार्केट असेल टॉयलेट असेल हय ती बसतात तो हे बॉयलर घेवन वचता ते म्हणटात तेजी स्टॉपां आहा न्हू थंय ना ना त्यांची शॉपार ना ती इलिगल येऊन बसतात इलिगल बसता तांकां आमी उखलता परत येवन बसता तेंचे सगळे आमी घेता मरे आनी मागीर ते आश्रमाक धाडून दिता तेंकां परत जावन आमी धरता अनेक इश्यू कितलेशे ते म्हणटा आहा. अनेक इश्यू म्हणटा पळय तो हय. मार्केट कमिटीचो चेअरमॅन म्हणटा हय. इतली वर्सां जाली ते एवरी कावन्सिल एवरीबडी इज टॉकिंग अबाउट दिस मार्केट स्कॅम शॉपांचे स्कॅम सगळे स्कॅम येयलेले फावट खत करता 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 कांय जायना खंय पावला तुमी आतां तुका तो म्हणटा तो कितली शॉपां कितली सप्लायर कांय खबर ना लोक गेलेले पळय म्हणूनच आता हे आता आमी सगळ्या- म्हणून आता एग्रीमेंट सायन करता आमकां सगळें कळटलें बरं कितलो टायम म्हणटा तुमी एग्रीमेंट जुनान आमी सायन करूंक सोदता आमी जून आतां जुनान स्कॅम बेम कितें फाटलो मेळ दोन भोव मारतालो पळय तो स्कॅम आसा पळय आतां दुकानां कोणी सबलेट केल्ली आसा आतां जो जर ओनर आहा पळय तो जर चलोवंक शकना ताका सबलेट दिवंक शकना तो. Correct. आमी रिओप करतले करतले मरे हय पूण आतां रिओप करून मागीर परत ऑप्शन सो एनी टायम लिमिट यू हॅव सेट बाबा हे सगळे आमी जाग्यार ते घालतले आतां तुम्हाला agreement चेअरमॅन आहा केली. मेयर आहा डेप्युटी मेयर ती आहा म्हणून आमी रावले एग्रीमेंट जाल्या उपरांत आमकां कळटलें ऑटोमॅटीक स्क्रुटिनायज जालें न्ही सो हाव लॉंग एग्रीमेंट कितले जातलो एग्रीमेंट करता आसतना स्क्रुटिनायज जालें न्ही तेन्ना स्क्रुटिनायज जालें तुका म्हयनो नाल्यार 22-23 ते म्हयनो येतो सो बाय वेन या ना बाय केन्ना म्हणजे आमी रेडी आसा आतां पूण आतां कितें आसा ह्या बोवान फाल्यां मार्केटवाल्याक हाडल्यान बसयले बाबा सायन कर म्हणून ते म्हणटले आरे धंदो ना येना सद्या ना आनी ह्या बोवान आमी तांकां फोर्स करप एक आमकां एक कित्याक कित्याक जून एंड म्हटले जातले कित्याक कित्याक फुडल्या वर्सा इलेक्शन ना जून एंड म्हटले तुमचं इलेक्शन ना नाही काय इलेक्शन पयले जातले मागीर इलेक्शन स्टार्ट जातले मागीर जून खंयचो इलेक्शन फुडल्या मार्चान आमी जुनाचें उलयता जुनाचें आमी ह्या जुनाचें फुडल्या जुनाचें उलयना ह्या जुनान तुका थोडे हांवें फाटल्या मेयरान कितलेच उलयले न्ही कोण कोण गेले पळय ते ह्या जुनान तुका थोडे एग्रीमेंट ते गेले जाल्ले मरे. आसतले ना हांव पळय सांग तुका खबर आहा तूं जाय न्हू जातलें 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 आनी काय सर म्हाका ते फेस्ताचे मेन सांग फेस्ताचे पर्पज मेन तुमी सांगले पूण हो जर फाल्यां सक्सेसफूल जालो जाल्यार तुमी कंटिन्यू करतले कित्याक गोंयकाराचे वस्तू गोंयकारांक म्हणून मेळटले आमी कितें केलां आतां पळय आतां आजुनी म्हापसा शुक्रार बाजार हो सारको भरूंकूच ना हय आतां आज पेपराचेर आयला की तांकां आमी आज बाजार आसलो आजूय भरूंक ना लोकां कडेन म्हाल आसा शेतकरी जे आसा पळय ते एक आपली मिरसांग लायता कांदो लायता अडसाणे पिकयता म्हणजे हें करता हेंचे कडेन आतां म्हाल आसा पूण विकपाक तांकां जागो ना मार्केटींग करपाक तांकां जागो ना पूण आमी त्या दृश्टीन आमी हें स्टेल हें वाडयला हो जागो धाकटो तो व्हडलो केला म्हणजे हितून 50-60 जाणांक बसूंक मेळटले मागीर बसूंक मेळटले कित्याक व्हडली एरिया फाल्यां मार्किंग केल्यार येतलें म्हणून आमी सगळ्यांक संदी दिवंक सोदता हितून प्युअरली गोंयकार आसतले गोंयकारा भायर कोणूच थंय वचपाक आमी दिवचे ना हेच आयटम कोण आपल्या शेतांतल्यान हाडटा कोण कितें हाडटा ताका एक माल दिवता लोकांकूय बरो एक क्वॉलिटी माल जो कोणाक पावसान पुरमेत आपूण तो वर्साचे स्टॉक करून दवरता ताका एक बरो माल मेळटो ह्या उद्देशान आमी हें करूंक सोदता तुम्ही म्हणू शकता की हें पुरमेत फेस्टिवल अशें एक 7 दिसाचें आसतलें पण मला दिसतं की आता कोरोना वाऱ्याच्या प्रमाणे वाटतं हय नेसेसरी आसा पळय आमी शेवट कोरोना वायरस हो आसा शेवट जगपाचो लोकांचो प्रश्न आसा जे वेपारी आसा पळय आज विकतात तेंचे पोट तेजेरूच आसता आमी मार्केटान सुद्दां भाजी विकपाक तांकां भायर बसोवपाचें कारण कितें की तेंचे पोटूच तेजेर 1.5 म्हयनो ते घरान उरले तेंचे अक्षरशः हाल लोकांक आतां कोणाक हें कळटा तांकां चिमटो येता तांकां दुखता ते तशें जालां तें तांकां बाबड्यांक हें नासलें जेवपाक खावपानासलें आज तांकां एक ती संदी मेळ्ळी व्हडलें गिरायक ना पूण कितें तरी सांजे कितें तरी घरान पयशे घेवन ते चल्ले ह्या होच उद्देश आमचो की जे लोकांचो माल घरान आतां उरला फाल्यां तो पावसान मिरसांगो जावं आनी कितें पिड्ड्यार जावंक शकता तांकां आतां खोपोवंक जाय फुडली तयारी फुडल्या मे म्हयन्याची फुडल्या पावसाची मागीरची तयारी पूण आतां जे कडेन माल जो आसा तो तांकां विकपाक जाय ह्याच उद्देशान आमी बरें सोशल डिस्टन्सींग दवरून जशें आमी भाजी मार्केटान आमी सक्सेस जाल्या पळय सोशल डिस्टन्सींग सारकें दवरना तशेंच हांगा पुलीस दवरून आमचे इन्स्पेक्टर आसतले आमचे स्टाफ आसतले मॉनिटर करून आमी करतले आमी सारके आमी लोकांक ते गर्दी जाल्यार लोकांक तितके सोडचे नासले दोनूय सायडीक आमी बॅरिकेड्स घालून दवरतले तेतून आमी ते मेंटेन करतले सारके ह्या दिसांनी कोणाक एप्लिकेशन घातला आपणाचें शॉप ऑफीस रेस्टॉरंट कितें ओपन करपाक आफ्टर लॉकडावन 4 रिलॅक्सेशन अजून रेस्टॉरंट ओपन करपाची हें येवपूच ना गायडलायन गायडलायन अजून गायडलायन काय रेस्टॉरंट आतां फक्त एक दिता होम डिलिव्हरी पार्सल डिलिव्हरी ओके